हॅलो गायज, आयज आमी करूया हे स्टफ मँगो रबडी कुल्फी. तेज्या खातीर हांवें घेतला हे आंबे 2 आनी तांकां आतां हांव अशे तरेन वयलो तेजो पोर्शन काडून घेता आनी हे सायडीन दवरता आनी अशे तरेन तेजे सीड भितरले जे आमकां काडून घेवपाक जाय. हे पळयात, अशें हांवें काडून घेतलां. आतां आमकां एका पॅनान आमकां दूद घालून घेवपाक जाय. मागीर आमी घालून घेवया हातून कंडेन्स मिल्क, केसर आनी बरो एक ताका मिक्स दिवन एक मिल्क पावडरूय घालून घेवया. पळयात, अशे तरेन आमी बरें मिक्स करुया. पळयात, आतां आमी घालून घेवया हितून ड्राय नट्स जे तुमकां जाय ते तुमी घालात. आनी मागीर हे पळय अशे तरेन हे सगळें दाट जावन येवपाक जाय, आमकां थीक जावपाक जाय. हे पळयात, आमची रबडी तयार आसा. आनी लास्ट बट नॉट द लिस्ट म्हणटात तशें आमी घालून घेवया वेलचीचो पावडर. मागीर हें सगळें ही आमची थंड जातकीर रबडी आमी ह्या आंब्यांनी बरी घालून घेवया. अशे तरेन आमकां स्टफ करून घेवपाक जाय. आनी हे पळयात, हेजो वयलो पोर्शन जो आमी काडून घेतिल्लो तो अशे तरेन आमी लावन बंद करून घेवया. अशेंय तुमी दवरपाक शकता फ्रिजान, नाजाल्यार एक क्लिंग रॅप घालून फ्रिजान दवरुपाचें. हे पळयात, फ्रिजान दवरून आमी काडला रातभर आनी आतां तेजी स्कीन आमकां काडून घेवपाक जाय. अशे तरेन आमी ती स्कीन तेजी पील करून घेतल्या. आतां आमी बरें तांकां कट करया आनी यम्मीशें आमी खावपाक घेवया. थोडे वेळ मातशें 2 मिनटां आमी भायरूच दवरुया, मागीर आमचें खावपाक तयार. तुमकां म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार तुमी ट्राय करात आनी म्हाका कमेंटान सांगात. थँक्यू फॉर वॉचिंग. गायज, सबस्क्रायब मात करपाक विसरनाकात हां, याद दीन करात.